सुरुवाती गीत घेऊया A5 पेज 3 A5 पेज 3 Porque buktin som lön kayon kurun yeta viswas torun yeta Baba mukar yeta Atmyan sodan Baba Pusung yeta duka Atmyan sodan Baba Pusung yeta duka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा पवित्र त्रित्वेची परब मनयता. बाप, पूत, पवित्र आत्मो हे तेग जण एकूच देव. तांची कामां वेगवेगळीं पूण तांचे मदें थांबोन आसलेलो एकचार आसा. मोगाचे गांठीन ते बांदलेले आसात. आनी आयज ही परब ही पवित्र त्रित्वेची आमकां हेंच करूंक आपयता. हे पवित्र त्रित्वेचो आमी रूपकार जावंक आमकां उलो करता. म्हणजे आमी असलें जिवीत आपणावंक एकचाराचें आनी मोगाचें. पूण जायते पावटी असलें जिवीत आमी जिवंक चुकल्या. पवित्र त्रित्वेचो रूपकार आमी जावंक ना. असल्या आनी हेर साबार पथकांचो उगडास करून हे वेळार देवाचें बोगसणें मागूंक आमी ओगेपणान तयार जावया. आनी दूख धरून देवाचे काकलुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पृथ्वीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच सांगपार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पृथ्वीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पथकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवं. आमेन. Sosari Sorvespora deva Surgicharaya Sorpodveda deva Baba Amituka namaskar kota Amituka din vasta Tuja torvoi bava basa Amituka vakanta Deva konsorgi Ani shantita chaistak sasari Samya Jesu Krista Baba chai klats puta Samya Deva Deva chesherie Tu samsara che bab katai Amchi kaklut kor Tu Baba chau sviak poslai Amche magne ai kunke Moi mateva konsorgi Ani shantita chaistak sasari
कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा गुण स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुज्या अवगणीत जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या सासणीक शब्दाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्यांक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गूट मनशांक उगडापो केलोय. खरो बावाड तुवें आमकां उचारूंक दिलाय, देखून सासणीक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायता आनी तिचे शक्तीच्या पोरसळीत कोरण्यांनी तिचें एकपण ओळखून तुमकां तेगाय जाणांक त्रिएका देवाक कालतीपणी आमी पोरनिपाट करता. सगळ्या काळजान तुमची मोहिमा वाकणटा आनी आमची बोसोण तुमकां मानो म्हूण मागता. हे मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तो करो दिव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेत आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान फरमायलोले त्या प्रमाणे आपल्या हातांनी 2 फातरी घेवन मोइसेस भोव सकाळी दोंगरार चडलो. सर्वेस्पर एका कुपाच्या रुपान देवलो आनी मोइसेसाशी येवन उबो रावलो. मोइसेसान सर्वेस्पराचें नांव वाखाणलें. सर्वेस्पर ताचे फुड्यान गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पर सर्वेस्पर दोयाल मोवाल काळजाचो आनी सोंसणिकायेचो देव, बोळेपणाचो सागर आनी भोव विस्वाशी. आनी मोइसेसान वेगीत साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सर्वेस्परा, आतां हांव तुका मानवला जाल्यार तूं आमच्या सांगाता राव म्हूण हांव मागतां. पोरसां खरेंच गोरविश्ट, पूण आमची खोटेपणां आनी आमची पातकां बोगूस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. सगळीं म्हणया, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजाच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तुजें वैभवी आनी पवित्र नांव व्हड जाव. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तुजे पवित्र मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. तुज्या राजाच्या शिवासणार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तूं सोमदिराचो थाव घेताय आनी केरुबी वयर बसलाय, आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. अंतरालाच्या मळबार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. जबाब, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. पागिवोन पावलून कोरिंतकाराक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, कुशाल बरी जायात, सोपून जायत वचात, एकामेकाक उर्बा दियात, एका मनाची जायात, शांतीन जियेयात आनी प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमचे सवे आसतलो. पवित्र उमो दिवन एकामेकाक नोमान करात. सगळीं भावार्थी तुमकां नोमान करतात. सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुम्हा सोमेस्ता सवे आसूं. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार.
उद्गार. Salve Sparak Soi Soi, Salve Sparak Soi Soi, Salve Sparak Soi Soi, Salve Sparak Soi Soi. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जो आसा, जो आसलो आनी जो येतलो त्या देवाक. Salve Sparak Soi Soi, Salve Sparak Soi Soi, Salve Sparak Soi Soi, Salve Sparak Soi Soi. सवेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवाबा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेसून निकोदेमाक म्हणलें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फर्मोण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचें फर्मोण पडलोलें आसा, कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार बावाट दवरूंक ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी ही दोबाचीक परब समोरुमता भोव पवित्र रित्वेची. आनी भुरग्यांक भोव पवित्र रित्वी कितें ती शिकोवंक एक दोतोनेची टिचर तांकां हें उदाहरण दिता. तांचे मुखार एक चित्र दवरता एका कुमाराचें, द पिक्चर ऑफ अ पॉटर. आनी थंयसर जर एकूच मनीस आसा, पूण ही टिचर ह्या भुरग्यांक शिकयतना अशें सांगता, जर तुका देव बाप कोण तो जाणा जावपा जाय जाल्यार लूक एट द शोल्डर्स ऑफ दीस पॉटर. ह्या कुमाराच्या भुजांक चोय. ही भुजां न्हयच जावं म्हणूंक जाता ओसोक, पूण घोट, कित्याक ती माती उखलून त्या पॉटर्स व्हिलाचेर घालपा जाय. देव बाप जावन आसा एका कुमाराच्या भुजा भाशेन. जर तुका देव पूत ओ जेजू क्रिस्त कोण काय जाणा जावपा जाय जाल्यार लूक एट द हँड्स ऑर द आर्म्स ऑफ दिस पॉटर. कुमाराच्या हातांक चोय. आनी कित्याक लागून काय, कित्याक कुमाराचे हात ही माती आसा ताका आकार दिता. आनी शेवटाक जर तुका पवित्र आत्मो कोण तो जाणा जावपा जाय जाल्यार ह्या कुमाराच्या बोटांक चोय. कित्याक ताका आकार दिलो, पूण एक कडेन चोड आसत, एक कडेन आंकडे आसत. तेन्ना बोट जर नाजूक पूण फायनल टाचीस दिता. ताका कुमाराचें जिवीत भुरग्यां मुखार दवरून ही शिक्षक ओ दोतोनीचे संदेशकार भुरग्यांक पवित्रित्वे वरवीं एक शिकवण दिता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ही परब आमी पयल्या आयताराक आफ्टर पेंटिकॉस्ट. आनी कोणें स्थापली काय इन द 9th century पाप साहेब जुआंव 22nd 22वो हाणें स्थापून हाडली. आनी ही परब असल्या काळार येवपाक कितें कारण आसा काय, ही परब स्थापून हाडटा तेन्ना ह्यो सगल्यो परबो काबार जाल्यो, जावं नातालांची परब, तशेंच पास्कांची परब आनी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब. आनी एज अ सामरी, बट नॉट ओन्ली एज अ सामरी बट एज अ क्लायमॅक्स, सगल्यो परबो एकठांय करून ही परब आयची आमी समोरुमता. आनी परबे सुमयार देवाक, आनी देव म्हणटा तेन्ना देव बापाक, देव पुताक आनी देव पवित्र आत्म्याक आमी वाखाणटाव, नमस्कार करता. आनी आमच्या जिवितान
जी बरेपणां हे आमकां फावो करतात तांचे उपकार आमी आटयता. भोव करून एका आयताराच्या दिसा. आनी कित्याक लागून काय आयतारा दिसा? कित्याक सातोळ्याच्या पयल्या दिसा देव बापान जो रोसणार आमी म्हणटा ताणें रोसणेचो वावर सुरू केलो. आनी सातोळ्याच्या निमण्या दिसा जेन्ना सगलो वावर कोबार जालो तेन्ना विसो घेतलो खरो, पूण गरजेचें म्हणल्यार सगले रोसणेचेर आपलो आशिर्वाद घातलो. देखून हांव म्हणटा देव बाप जावन आसा रोसणार आनी तशेंच सांबाळणार. ही सगळीं रोसनां जर आमकां आमचें जिवीत आमची मोगाची ह्या सगल्यांक देवान ह्या देव बापान रचून हाडला आनी सांबाळटा. जर आमी पयत पुस्तकांत नवो करार पळयता आसत तेन्ना थंयसर आमी म्हणटले देव बापाचीच खबर, कित्याक ही रोसनां देव रोसता आनी सांबाळटा. पूण मनशाचें जिवीत आमचें जिवीत पातकाक लागून सोंकला पडटा. आमी देवा सोशिल्लीं पयस येता तेन्ना देव बाप देव पुताक संवसारांत धाडून दिता आनी हातूंतल्यान नवो कराराची सुरवात जाता. हांव म्हणटलें नवो करारांत फकत जेसू आसा, देव बाप ना काय? पयस सभा म्हणटली जर देव बापान जेजू बासायल्लो मागलोलो धाडलो तेन्ना देवपूत ओ जेजू एके भाशेन देव बापाक आपल्या जिवितांतल्यान परगडटा. दे आर वर्किंग टुगेदर इन कम्युनियन. आनी आखरेक जेन्ना आपलो वावर भौशीक वावर सोंपयल्या उपरांत परत जेजू आपल्या बापाशी वेता तेन्ना आमकां एकटी साणिना. जर आमकां सोडयली खुर्सार आमकां हे पुनर्जिवनपण जोडूंक भोव करून एक पवित्र जिवीत जिवंक आमकां एक शारोती तो बासायता. आनी हो शारोती जावन आसा हो तिसरो देव आत्मो हो पवित्र आत्मो आमी म्हणटा. तो देव बाप रोसता आनी सांबाळटा, देव पूत आमकां सोडयता आनी देवाचो पवित्र आत्मो आमकां एके भाशेन बळ दिता. हें आमचें जिवीत एक बरें जिवीत आमी फुडें व्हरूंक आमी जिवंक. तो प्रिदेशा भाव भयणीनो, जर आमी आमचें जिवीत आनी भोव करून तितवेचें जिवीत पळयता तेन्ना पयस सभा आमकां कितें सांगता काय, वो तांच्या जिवितांतल्यान आमच्या जिविताक आमी कितें घेवंक जाता काय. पयले स्वातेर कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च अशी म्हणटली पवित्रित्वे मदें एकचार आसा, दे आर वन. आनी वननेस ओ युनिटी गरजेचें. जर आमी आमच्या घराब्यान पळयता तेन्ना जर आमच्या घराब्यान एकचार ना जाल्यार घराबो वाडो ना. पूण बोलतें जाल्यार हो घराबो फुट्टा. देव बाप जर देव बापा म्हणलोलें आपूण व्हडलो आनी तुमी म्हजे सारके न्हय, ही पवित्रित्वी एकचारान आसची नासली. पूण पवित्रित्वी एकामेका बरोबर हे तिगूय सण बरोबर वावुरतात. आनी हेंच कितें आमकां दर एकल्याक देख दिता. जावं आमच्या घराब्यान जावं खंय आमी शिकतात, जंय आमी वावर करतात, जंयसर आमी रावतात, एकचारान जिवंक गरजेचें भोव करून आमकां क्रिस्तांवांक. कित्याक लागून काय, कित्याक पयलो साक्रामेंत जो आमी घेतला तो न्हयच एका याज्ञिकान दिला, न्हयच एका दियाकनान दिला, पूण देव बापाच्या देव पुताच्या आनी देव पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमी पयस स्नान घेतला. देखून मातयेच्या शुभवर्तमानान 28 चॅप्टर जेजू म्हणटलो वचात सगल्या संवसाराक वचात, बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी तांकां पयस स्नान दियात आनी म्हजे शीस करात. तो पेदेशा भाव भयणीनो, आमी जावन आसा उपकार ह्या संवसारांत ह्या पवित्र रित्वेचो. देखून गरजेचें आमचें जिवीत ताचे भाशेन जावंक पयले स्वतेर आमचें जिवीत एकसराचें जावंक जाय. दुसरी शिकवण जी कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च CCC आमकां दिता ती म्हणल्यार एक देव ते एक जण खरें आनी ते एक जण म्हणटाना ईच हॅज इज ओन डिस्टिंक्ट पर्सनॅलिटी ओ इंडिविज्युअलिटी. एकलो जण आनी आमी कळ्ळें म्हणटा काय भोव करून आमी म्हणूंक जाता तांच्या वावरा लागून. जावं देव बाप रोसता एक खासो वावर, द प्रॉपर एक्शन म्हणटा आमी. देवपूत सांबाळटा ओ सँक्टिफायज आनी तिसरो पवित्र आत्मो बळ दिता. जो तांचो वावर दुसरो तशेंच दे आर
ओन इंडिविज्युअल्स आनी एक एकलो आप आपूण देवपण. आनी तिसरी शिकवण जी गरजेची म्हणल्यार जरी पूण ते वेगळे जायत खरे पूण एकामेकाच्या संबंदान जियेतात. जो देव बाप आसा, देव पूत आसा आनी देव पळयत आसा. रोसने वेळार देव बापा म्हणूंक ना आपूण एकलोच वावर करतलो. पूण पयस बाब म्हणटा देव बापा बरोबर ताची उतर वो आमी म्हणूंक जाता देव पूत आनी देव आत्मय आसो. जेन्ना जेसू आपलो वावर करतालो आपल्या नांवान तो करिना. म्हजी खोशी न्हय, बापाची खोशी हांव करतां. आनी पळयत आत्मा लेगून साक्षी दिता तेन्ना आपल्या उतराक दिना. पूण जी शिकवण जेसून दिली त्या शिकवणे प्रमाणे जिवंक आदार दिता. देर इज अ रिलेशनशीप. आनी हेंच कितें आमकां शिकयता. वी आर ऑल इंडिविज्युअल्स. आमकां एक एकल्याक मान आसा, रिस्पेद आसा. तर आमी एक एकल्याक जो फावो तो मान रेस्पेद आमी दिवंक गरजेचो. आनी तिसरें म्हणल्यार दिताना संपोवन आमी जिवंक जाय. भोव करून ह्या काळार जेन्ना ही कोरोना वायरस आसा आनी जेन्ना आमी कोणाकूय फोन मारता तेन्ना थंयसर आमकां आयकों येता तेंगे रिकॉर्डेड मॅसेज. आमी आदार दिवंक जाय, न्हय पयसांवूंक जाय कोणाक. आमी झुजूंक जाय दुयेंसा आड. न्हय कोण दुयेंसांक जावं पडल्यात वो दुयेंसान कोश्टवता तांकां पयसांवंक आमकां आपयना. जर आमी क्रिस्तांव म्हणटा जाल्यार आनी आमचें जिवीत पवित्र रित्वेचेर आदारलेलें आसा जाल्यार आमी संबंद बांदपी ह्या देवा भाशेन ह्या आमच्या तिगाय जाणां भाशेन मोगान एकसरान जिवंक कोणाकूच भायराय नासतना पूण मोगान एकसरान जिवंक हो आयचो सेवादोर आनी भोव करून न्यायाची दोबाचीक परोवप आमकां हुस्कायता. तो बेजीच्या भाव भयणीनो, आमी मागणें करता खुर्साची कुरो आमी काडटा बापाचे आनी पुताचे आनी पयत आत्म्याचे नांवी आमी म्हणटा. तेन्ना आमकां उगडास की आमचें जिवीत जावंक जाय ह्या भोव पवित्र रित्वे भाशेन. ह्या मिसा भेटेंतूय आमी हाजीर जाल्या. सुरवातेक लागून यादनिकान हीच उतरां म्हणून सुरवात दिल्या. तर आमचें दर एक जिवीत जेन्ना सकाळ फुडें आमी उठ्ठा तेन्ना मागणें करता तेन्ना ही खुर्साची कुरू आमी काडटा तेन्ना दर दिसा आमचें जिवीत ह्या पवित्रित्वे भाशेन जिवंक ह्या मिसा भेटेन जो रूपकाल जालो ह्या पवित्रित्वेचो जेसू लागीं आमी मागया. आनी ताच्याच जेवणाचें बोळ घेवन आमचें जिवीत त्रित्वे प्रमाणे जिवंक आमी मागया. त्रिएका देवाचेर, सायबीण मांयचेर आनी हेर सगल्या आमच्या क्रिस्ती भावार्थाच्या स्वतांचेर आमचो बोवार्थ उचारून सगळे आमी बरोबर म्हणुया. सोत म्हणटा देवाक, सोर पृथ्वीदार बापाक, स्वर्गारेन पृथ्वीच्या रुचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मरितान चलमलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, श्रेसाक मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पृथ्वीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सोत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आतां भावार्थान आमी देवा मुखार आमची थोडी मागणी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमच्या धर्माचे गूट खोलायेन नियालूंक आनी समजता ते भाशेन पोरजेक तांची शिकवण दिवंक वावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक. दयाल बाबा, ही मागणी आयक. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेली जबाबदारी पाळटना कसलोच वेगळो चार करिनासतना सगल्याची एक सारकी मोगान, उर्बेन आनी जबाबदारेन सेवा करूंक तांकां केरीत करपा मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक. दयाल बाबा, ही मागणी आयक.
जायत्या गोराब्यांनी ल्हान ल्हान वस्तूक लागून झगडी खिजिला जावन रोगताची भाव भयणां लेगून एकामेकाक वळखन आसलोले परी जियेतात. असल्या कुटुंबांतले सगळे वायट काडून उडोवन दर एका कुटुंबांत देवाचो मोग एकवट आनी कृपा वसूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक. दयाळ बापा, ही मागणी आयक. आमी हांगा एकठांय जाल्ली सगळीं त्रिएका देवाची कोळ वळख घेवंक एकामेका सवे मोगान एकवटान आनी कृपेन जिवंक आमकां खेरीत मजत मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक. दयाळ बापा, ही मागणी आयक. मोगाळ बापा, आमच्या काळसांतले आवडे ओत्रेक आमी तुका उक्ते केल्यात. पवित्र त्रित्वेचो रूपकार आमी जावंक आमकां तुजो आदार दी. आमचे मदें थांबोन आसलेलो एकचार, हॅव अ कंटिन्युअस कम्युनियन, आनी आमी सगळीं मोगान जिवंक आनी भाशेन त्रित्वेची शिकवण आमी आमच्या जिवितांत जिवंक आमकां आदार दी. हे मागणें आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पेटोने वेलार गीत घेवया. C33 पेज 42. C33 पेज 42. सर्वेस्परा म्हणून घे आमची दानं. सर्वेस्परा म्हणून घे आमची दानं. कूड आनी आत्मा तुका दिता, तुका दिता बापा. कूड आनी आत्मा तुका दिता, तुका दिता बापा. सर्वेस्परा म्हणून घे आमची दानं. सर्वेस्परा म्हणून घे आमची दानं. म्हज्या बाबा भयणीनूय आमचें बलिदान सर पृथ्वीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भावार्थान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचें नांव उच्चारून तुका भेटयता ती आमचे सेवेची देणी पवित्र कर. आनी तांचे वरवीं आमीच तुका सदां फोपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचें काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पृथ्वीदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तेम तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकूच देव, एकलोच सर्वेस्पोर, पूण तुमी एकूच देव आसता एकूच जोड न्हय, बगोर एकाच देव सैमाचे तेग जोड. तुवें उगडापो करून दाखयलोलो हो तुज्या मोहिमेचो गूट आमी थीर भावार्थान सत म्हणटा. आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासलेली महिमा कालतेपणी वळखता. खऱ्या आनी सासणाच्या देवा, एक एकल्या जणांचो विशेष गूण आनी तेगांचें एकूच सैम
आनी सोम सारकी महिमा वंदून तुका आमी पोरणी पाठ करता. हीच महिमा वाकाणून देवदूत आनी सर्गींचे दोलबार एकाच सड्यान तुजें किर्तन निरंतरी गायतात. Sorves por tu s'organisa sarpala tu chavoi pova un sorgito casoi sai sorves por acenavi yedata casoi un sorgito casoi sai. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशीन कोचमरोण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातूंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट परगटुया. Gesù melo, Gesù ci vanzala, Gesù non viene dolor. Gesù melo, Gesù ci vanzala, Gesù non viene dolor. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रित्मेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापाक, फिलिप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवास धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये संगाती, भाग्योन जितीचो पोती, भाग्योन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुज्या महिमा गाफूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोत्वेदार बापा सर्वंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen. आमची सगळी मागणी देवा मुखार दवरून जेजून शिकयलें मागणें बापाक उबारुया. आमचो बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेन ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दौरमतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थ्याचेर दिश्ट घाल आनी ताचे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जे तें राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसा म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओथमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पृथ्वीदार देवा आमचो बापा, ह्या दोबाचीक परबे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आमच्या त्रिएका देवाक भावार्थान पुर्णिपाट करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान उदीक उदीक आमकां बोर आनी तुमच्या मोगान आम्हा समेस्तांक सपूर्णयेन एक कोर. हे परी ह्या संवसारान भावार्थान चलतना आनी शेकीन स्वर्गार तुमकां रूप पळयतना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्र त्रित्वेची निरंतर दिनवासणी आनी वाकाणी जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देव बरें करूं म्हणटा. डिकन रॉबलन
जाणें आयज ह्या मिसार आमकां देवाचें उतर परगटलां आनी आमी तुमकां सगळ्यांक देवाचे कृपेन बोललो दीस आवडेता आनीक पवित्र त्रित्वेचो सुभाम आशिर्वाद तुमचेर देव म्हूण आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनीक सर पृथ्वीदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया Q16 पेज 174. Q16 पेज 174. Esat mantau nis bavardan asat monon tekson diowek esat mantau nis uordan puta vorvi papan rotsla tishti podo sosar sogla povitat miak pardon dilo povit korok sosar sogla Dio morliadek esat mantau nis bavardan asat monon tekson diowek esat mantau nis uordan